हिंगा आतां पळोवंक अशें जाल्यार ही आमची आतां अनट्रिटेड सिवेज वॉटर आसा पळय तें सारकें फ्लो जाल्लें आसा. हे आतां गार्डनाक वयता. फर्स्ट ऑफ ऑल गार्डनांतल्यान मागीर हे सकयल आमचे आख्खे सकयल वयता उदक. सो आतां आजून इवन चालूच आसा, कांय एक्शन ना. आनी तुमी आतां पळोवंक अशें जाल्यार एक फकत 5 मिटराच्या लागींच आमची बोरवेल आसा. ओके, आणि बोरवेल आमचे ग्राउंडाक आसा आणि बोरवेलाचे कनेक्शन आपण हिंगा आसा. नॉट इवन 5 मीटर डिस्टन्स. सो दीस मस्ट हॅव बीन गेटिंग कंटॅमिनेटेड. ओके, कोण आसपाक जाय मरे. होय, फर्स्ट ऑफ ऑल थँक्यू सर, तुम्ही येयले म्हणून आमचे सगळे आमचो कितें आमकां त्रास जाता ते हायलायट करपाक. आमी सगळीं रेजिडेंट ऑफ प्रभू वायलेटा दाबोलीम सगळे आमचे इशू कितें आहा. आमकां पयली सुवातेर आमच्या इश्टान सांगला ते भाशेन आमचे वॉटर ड्रिंकींग वॉटर कॉन्टॅमिनेट जाला हिंगा सगळे फूल एरियान. ते कित्याक लागून ते आमी तुका फुडें काडून सांगला दाखयला की सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाचें उदक ट्रिटेड वा अनट्रिटेड खबर ना. ते आमी सांगतले तुका फुडें आतां त्या गार्डनान सोडटा. ते गार्डनान सोडटा ते जित्ता आनी आमच्या ग्रावंड वॉटरान वयता. ते कॉन्टॅमिनेट जाता. आनी ग्रावंड वॉटर पंप करून आमकां बोरींग दिलाय. ते बोरिंगासून आमच्या वॉटर टँकान वयता. हितून जायते हेल्थ इश्यूज जाल्ले आसा आमच्या हितून सोसायटीन. खूब जाणां भुरगीं, प्रेग्नंट लेडीज आनी जाणटे बाणटे तशें सगळे आमचे दुयेंत पडलेले आसा आनी हॉस्पिटलान वचून ट्रिटमेंट घेता वद्दे आनी वद्दे घरा कडेन ट्रिटमेंट घेता. हे आमी PHC कोर्ताले मागीर हायलायट केला. ते सकाळी येवन आमचे सगळे मांडणी आहा पळय ते घेवन गेला. आमचे कितें इश्यूज आहा ते करून गेला. कितले लोक इफेक्टेड जाला तांकां सगळ्यांक आमी सांगलां आनी ते नांवां बिवां सगळे घेवन केला. दुसरी गजाल सांगूंक सोदता की आमी ऑलरेडी गोवा स्टेट पॉल्युशन बोर्डान कंप्लेंट घायलेली आसा. हो आमचो रिपोर्ट आसा. आनी गोवा स्टेट पॉल्युशन बोर्डान कितें केला, डेट आहा पळय ती आमची 25 मार्च 2025 येवन आमचे फूल हिंगा सोसायटीचे कॉम्प्लेक्साचे इन्स्पेक्शन केलेलें आसा. आनी हो तेंचो इन्स्पेक्शन रिपोर्ट. आतां हो रिपोर्ट आमच्या मिडिया सांगा ती तुमच्या मुखार हाडून सोदता सांगता डायरेक्टली कित्याक आतां इन्स्पेक्शन रिपोर्ट कित्याक म्हणटा ब्रीफ करता. हो तुमकां हायलायट जातलो हितून. ब्रीफ करता की आमचे STP आहा पळय ते अंडर कॅपेसिटी आसा. फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग, एका नो रायट आहा की गार्डनाक उदक सोडपाचें. आनी हेजे ट्रिटेड वॉटर म्हणटा पळय ते जो येता पळय ते ट्रिटेड वॉटर आफ्टर STP ट्रिटमेंट म्हणटा पळय ते भायर सोदता पळय ते सगळे हे तेजे फेल जाल्ले आसा. हितून सगळे रिपोर्ट केलेले आसा. आनी कितें फायंडिंग्स आहा पळय आमचे गोवा पॉल्युशन बोर्डान काडला पळय ते सगळे हितून दाखयल्ले आसा. हे तुमकां दिश्टी पडटले फुडें. आनी दुसरी गजाल म्हणटा पळय ती हे आतां 2025 हेजेर आमच्या गांवच्या लोकांनी फ्रॉम चिकालेम फाटीं देखून कंप्लेंट घालेली. 2021 गेलेले. तुमी न्यूजपेपर पळोवन घालतले जाल्यार थिंगा फोटो बिटू न्यूजपेपरान हायलायट जाल्ले आसा. पूण कांयच एक्शन ना. पंचायतीन आमी गेले लेटर्स करतात. पंचायत लेटर गेमी खेळटात. पॉल्युशन बोर्डाचे घालतात आनी हेजेर घालतात. आमकां कांय इशू ना बिकॉज आमी आमचें कितें कन्सर्न केलां. आतां कितें जालां, लोक दुयेंत पडला. फूल कॉन्टॅमिनेशन. टॅप वॉटर ओपन केल्यार वास मारता. फूल गोवाचो म्हणूंक शकना सारकोच वास मारता. आनी आमी तुका मिडिया सांगात सगळें दाखयलां आतां ते आमी तुमी पळोवंक शकता. दुसरें, हे उदक तेन्ना गार्डनाक सोडपाक जाय म्हणून कोण म्हणटा गोवा स्टेट पॉल्युशन बोर्ड. आतां हे सगळें जाल्लेलें आसा. गोवा स्टेट पॉल्युशन बोर्डान नोटीस काडलेली आसा. तरी पूण एका फायन बी मारला सगळे. तरी पूण कांय एक्शन ना. चलता तशेंच चलता. आतां चलता इतले वायट पिढी येयल्या की सगळे दुयेंत पडपाक लागला. आतां आमकां खबर ना की कोण हेचेर एक्शन घेतलो. आतां आमी गेल्ले आमच्या हायेस्ट बोर्डा कडेन गेल्ले गोवा स्टेट पॉल्युशन बोर्ड. आतां हे आमचे गोवा स्टेट पॉल्युशन बोर्ड आहा पळय ते हे आतां खुबशे रुल्स हाडटा फॉर पब्लीक सेफ्टी म्हणून. पूण आतां सेफ्टी कोणाक लागून पब्लीक आमी पब्लीक सगळे येयले पळय आतां रेजिडंट्स अर्दे आमचे गांव बाब घरा कडेन आसा. रेजिडंट्स ते दुयेंत पडलेले आसा. तांकां येवंक मेळना. भुरग्यांक पळयतात. कोण सिनियर सिटीजन ना हॉस्पिटलान वयता आनी ते चालूच आहा हे दिसांनी. सो आमी विचारूंक सोदता टू द मिडिया कोणी टू रिस्पेक्टीव ऑथॉरिटीज फ्रॉम दीस प्लेस ओ कोणी ते वॉट एक्शन हॅज बीन टेकन ऑन दीस. तुमचो रिपोर्ट म्हणटात इल्लिगल STP प्लांट. STP प्लांटाचो कितें ट्रिटमेंट वॉटर आसा तो फेल जाल्लो आसा. BOD लेवलचा हाय एक्सिडींग नॉर्मल लेवल. तुमी तुमच्या हितून बरयला की दीस वॉटर कॅनॉट बी यूज फॉर गार्डनिंग पर्पज. आतां गार्डनात सोडटा आनी इट्स बीन हॅपनिंग फॉर ओवर द पिरियड ऑफ इयर्स. अशें न्हू की 3 म्हयने जाला 4 म्हयने जाला. ओके, सेकंडली आमी कंप्लेंट केली. आमी आतां प्रभू वायलेटा सोसायटी आमी रिस्पेक्टीव मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्टर आहा पळय तोय बिल्डर कोणें बांदला पळय तोच तो बिल्डरूच तो. ताका आमी कंप्लेंट केला. खूब फावटी कंप्लेंट केली. आतां तो कितें करता
टँक वॉटर टँक्स आहा पळय वयर क्लीन करता बट दॅट इज नॉट द ओनली सोल्युशन ऑफ दीस. द ओनली सोल्युशन ऑफ दीस इज फायंडींग द कॉज ऑफ कॉन्टॅमिनेशन ऑफ दीस वॉटर. आतां हे आमकां इफेक्ट जाला, फाल्यां गांवच्या भायल्यांक इफेक्ट जातले, कित्याक अंडरग्रावंड वॉटर म्हणटा पळय ती सकयल आमची चिकालनसून तो गटर सोडटा पळय तो सकयल वयता. अंडरग्रावंड वॉटर सारकी आमची थिंगा जोर आहा आनी हिंगा आसोय जोर म्हण पयलीं आसलोली. लोकांनी खूब कंप्लेंट केला. इफ यू फॉलो बॅक इन टायम हिंगा जायते जाणांनी एक जायते NGOs आहा तेंच्यांनी हायलायट केल्ले कॉन्टॅमिनेशन ऑफ वॉटर बाय बिल्डर्स म्हणून. वी आर द रेजिडंट ऑफ दीस प्लेस नाव आनी आमकां सेम जाला पळय. वी आर ऑल्सो फेसींग. आमचें कितें आहा, आमी सगळे आमी कामां करून हिंगा फ्लॅटां घेतात थिंकींग दॅट द गव्हर्मेंट हॅज गिवन अ सर्टन रुल्स अँड रेग्युलेशन फॉर ऑपरेटींग अँड मेंटेनिंग STP प्लान्स ऑफ वेरियस बिल्डर्स प्रोजेक्ट्स पूण ते फेल जालेले आसा. आयज आमकां दिसता टोटल फेलियर आनी हेजेर मातसो हांव मागता कोणाकूय आमचे पॉल्युशन बोर्डाक कोण आहा पळय ते मातशें हेजेर एक नजर दवरपी. आनी सेकेंड थिंग म्हणटा पळय ते आतां दुसरी गजाल आहा पळय ती हेजेर ह्या रिपोर्टाचेर आहा पळय ते आमच्या कोण तो प्रभू वायलेटा फेज 1 कोणें तरी ती अपील केल्या आनी हो आतां दुसरो रिपोर्ट येयला पळय तो. दुसरो रिपोर्ट कितें म्हणटा ते तुमकां सगळें सांगता. इट इज हियरींग बिटवीन MS प्रभू वायलेटा फेज 1 टू ऑथरायज रिप्रेझेंटेटिव्ह वर्सीस गोवा स्टेट पॉल्युशन बोर्ड. आतां हितून कितें म्हणटा ऑर्डरीन टुडे none has appeared from the side of respondent number 1 गोवा स्टेट पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड. आतां हो बिल्डर इतले इरेग्युलरिटीज करता हिंगा आमकां त्रासान घालता. आतां हेल्थाचेर पावले आमकां हेल्थाचेर आनी गोवा स्टेट पॉल्युशन बोर्ड हितून अपील वचपाक कोण ना. आतां आमी कितें करपाचें, कोणा कडेन वचपाचें. आमी टू लिगल चॅनल वयतात कोण कितें आहा प्रॉब्लम कोणाक कन्सर्न प्रॉपर्टी. आतां पंचायतीन गेले, पंचायतीन देखून आमी कंप्लेंट मारली. पंचायत लेटर घेता हे करता एक्शन घेता म्हणटा. एक्शन कितें करतात, लेटरी काडटात पॉल्युशन बोर्डाक मारतात. पॉल्युशन बोर्ड कितें करतात, बिल्डराक मारतात. बिल्डर करता अपील करता. अपील करतना पॉल्युशन बोर्डूच वचता ही पळय. आमकडे सगळें आसा आनी दॅट इज विस्टींग ऑन बिहाफ ऑफ द फेलो रेजिडंट्स ओवर हियर. आय कायंडली रिक्वेस्ट द गव्हर्मेंट टू कायंडली टेक एक्शन ऑन दीस. आतां तुमी पळोवंक वयशी जाल्यार हिंगा आतां मेन म्हणटा तो रिजन आमकां सांगपाक. आतां तुमी पळोवंक वयशी जाल्यार हे आख्खे पळय सिपेज आनी मेन म्हणटा ते आख्खे STPचें उदक अनट्रिटेड पळय आसा पळय ते पळोवंक वयशी कितले टायम्सान हें जाता पळय तें. सो आतां हेंच उदक आसा पळय तें आमच्या सकयल गटरान वयता, मेन गटरान वयता. तेंच उदक मागीर सोमतें आमच्या लोकल गटरान भायल्यानसान ड्रेनेजीक हें जाता. आतां मेन कारण जें आमकां फकत मिडियाच्या फुडें येवपाक मेन म्हणटा पळय तो प्रॉब्लम हिंगा आतां आमच्या सोसायटीन ऑलमोस्ट 328 फ्लॅट्स आसा प्रिसायज. सो त्यात तितूंतले ऑलमोस्ट अरावंड 250 to 260 लोक आतां फ्लॅटांनी रावतात आमचे. आनी आमचे आतां टोटल कंटॅमिनेटेड केसीस फॉर डायरिया एंड वॉमिटींग जशें आमी संडास आनी उंकता बीन म्हणटा तशें. सो आमचे टोटल आतां केसीस जाल्ल्यो आसा. टोटल 20 फ्लॅट्स आर अफेक्टेड. So in that 20 flats, if we keep just around 2 people, so around 40 people are infected. So there are also kids which are infected, and the main part is that people are getting, there are pregnant women, there are small kids which are under 5, which are very vulnerable. So we had requested the builder, I personally had mailed the builder regarding this, but he has not responded anything. So now today, just because of everything which the people have concerned and all, he just started to clean the tanks, and he has not even cleaned the bore well which is underground. He has just cleaned the overhead tank which is just above the towers, which is with the water is coming. So the main source is not treated. That is the whole policy, and that is why we are getting contaminated. And also the people are getting more and more contamination. Yesterday there were around 15 cases. Now it has been increasing. Slowly people are increasing, and right now till now we don't know how many cases have been coming up, but slowly people are reporting. And the health also had come in the morning. They also have checked. So the main reason what we want to say today is that if there is any problem, the same thing we have come up here so that other societies may not face this same issue. So because with the help of media, it gets covered in a very quicker and very faster way. So just we have called the media to ask them to spread the news around so that this same contingency or same problem of contamination may not arise in other societies, or some other people might not get into problem. So this is our whole motto of asking the media to come here. We are not taking anybody's name, or we are not, there is no allegations on a particular person or nothing at all like that. So our main motto
is that to make aware and to spread this awareness of the contamination that has been happened to our society, and hope so this will not continue in other societies. हांव प्रभू वायलेटाच्यान उलयतां. आमचे इश्यू चल्ला हिंगा आमचे वॉटर कॉन्टॅमिनेशन जाला म्हणून काल आमी PHC हेल्थ सेंटर कोर्तालिमाक एक लेटर केल्लें की येवन मातशें हिंगा इन्स्पेक्शन करपाचें म्हणून. आतां तेंच्यांनी येवन इन्स्पेक्शन करून आयज हे नोटीस धाडला आमच्या बिल्डराक, आमकां एक कॉपी दिला आनी हे नोटिसार बरलेलें आसा की तुवें हें कॉन्टॅमिनेशन जालां तें बेगीच्या बेगी सारकें कर, नाल्यार 7 दिसां भितर आमचें खंय तें इलेक्ट्रिसिटी बंद करता. इलेक्ट्रिसिटी बंद करपाचें तेणी ऑर्डर दिला आनी उदकूय बंद करपाचें म्हणून आमी आतां कोणा कडेन वचपाचें. आमचे ऑलरेडी 328 फ्लॅट्स आसा टू बी प्रिसायज हियर आनी जवळ जवळ 1000 लोक मायज रावता. तुटले आतां 300 लोक सुमार एफेक्टेड आसा. जाणटे लोक सिनियर सिटीजन हॉस्पिटलायज आसा, कोणाची इम्युनिटी कमी आहा, भुरगीं एफेक्टेड आहा, डॉक्टरा कडेन व्हरोन हाडटा. कितें जाता म्हणून कोणाक कळना. आतां ग्रुपान घायले म्हणटरी सगळे लोकांक कळ्ळें की हें कॉमन इश्यू उदकाचो इश्यू म्हणून. आतां उदकाचो इश्यू म्हणून आमी PHCक धाडलेले. PHC सांगता बिल्डराक नोटीस धाडला. बिल्डर नोटीस करना जाल्यार खंय आमची इलेक्ट्रिसिटी इश्यू केला नोटीस की इलेक्ट्रिसिटी काडपाची म्हणून. आतां खंय वचपाचें आमी, रस्त्यार येवपाचें, कितें करपाचें? आतां कोणाक सांगपाचें आमी? हें आतां आमकां कांय सजमना. मातशें हेजेर कोणे कन्सर्न ऑथॉरिटीजान मातशें हेजेर एक्शन घेवचें आनी आमचें मातशें बेजीक नीड आमी कांय मागना. तुमचें उदक मागता आमचें. आमी सोसायटीचें मेंटेनन्स दिता, सगळें दिता, जाल्यार आमकां उदक कित्याक मेळना पिवपाक? पिवपाचें उदक पासून मेळना जाल्यार कितें उरलें आनी कितें उरलें सोसायटीन आमचें? We have a lot of pregnant ladies, senior citizens and kids. So it's every human rights to have consume some safe water. So this water is already contaminated and polluted. We want agencies to come and find the source of the contamination, which point the contamination is happening, and so that it can prevent kids. We have maximum, this time the maximum number of affected are the kids. Below 4 years, below 5 years, and even the board exams are going on and the kids are falling sick. So it's a mass, we can say it's affected everyone in house to house. So we want a clean drinking water, and government should assure us that we are going to consume some clean drinking water from the end. So this is my request for the government to give us some kind of immediate actions where the contamination is happening, what is the key point of the contaminations. Thank you.